नंदिनीस नजरियाक तुमकां बरें स्वागत. आज हांवें आडवेस करुया म्हणलें आडवेसीक म्हाका एक तेरापान मेळ्ळा. ताका हांव आतां कसकसान घालचें म्हूण सांगता. म्हळ्यार हें नोपी वेळार पुरे देवस्थानां आसता तें खावचें खातीर हांव खंयचें पूण देवस्थानां वचचें. आतां म्हाका तोग्ग वचचें जायना जाल्या निमतान चिके उणें वचचें. कसलें जेवक म्हण तुमकां सांगता दाखयता. भिकण म्हगेले थोडे आशिल्ले, भिकण धाडून घालता ती इतले आशिल्ले. एक 3 आंबट आशिल्लो ते धाडून दवरले. मागीर जेवळ आशिल्लो, जेवळ घाल्यार लायक देवस्थानांनी घालना ती जेवळ. मागीर आल्लें किसून घालें, ताका जे खार शिके चड येता म्हणून आल्ली किसून घालें. तरणी मिरसांगी आनी किल्ल कट करून घालें. आनी वेंट आसना ते घाल्यार मात आडवेस शिके दर्शण येता. नार काडून वेंट धुवन कट करून बरें दवरला. मागीर तेरापान धुवन लायक करून कट करून आनी दवरलें. हें इतलें घालून थोडें मीठ घालून कुकरा घालून एक 3-4 विजील काडया फस्ट. मागीर मास्ताक कसकसान जेवका म्हूण सांगता हांव. मास्ताक आंबट घाला जाल्यार थोडे चिंचाम घालका आनी तरणी मिरसांग ऑलरेडी घाला. थोडे मिरसांगी भाजिल्ली घाट मिरसांग घाल्ली आनी सोय इतलें एक नारला सोय इतलें हें माटीसान घालूंक. आतां हें कुकरा घालून घेवन हांव शिजयता. आतां सुरेरी तेरापान घालया. हें वेंटी आनी तुमकां तावळे कसकसान दाखयल पडा. केरल, तरणी मिरसांगी, आलें कोचोल, मागीर आंबाडो, भिकंड आनी जेवळा. हें आतां 3-4 विजील काडका जाल्यार मस्त उदक घालून आयता. म्हळ्यार तें उदक सोडटा. मागीर आमी मसालो वांटून ताजें उदक घालता ती जाल्यार शिजचें जावचें उदक घालता आनी मीठ घालता. तें सम बुडशीतलें घालता उदक. पळयची उदक घालता हांव. बुडसकी पळया आनी एक ಸ್ವಲ್ಪ उदक घालका जातालें. हां हें उदक घालें. आतां समा हें बुडशीत जालें आनी एक 4 विजील काडया. गॅस ऑन करता. आतां मीठ घालता हाका. शिजतना घालया मीठ. मागीर जाय जाल्यार मागीर घालया. इतलें घाल्लें मागीर पळोवन मसालो आनी खतखत येताना वापस पळोवन जाय जाल्यार वापस घालया. कुकरान तो शिजा घाला तें आतां जाता आसा. ताका 4 विजील येवं तें आमी मसालो वांटून हें करया. मसालाक एक नाल्ला सोय, एक इतलें घाट मिरसांग भाजिल्लेली आनी एक इतलें चिंचाम. आतां मस्त उदक घालनाका. आतां तें उदक इतलें पळोवन मागीर घालचें ना. आतां हें वांटूचें जेवका जाल्यार इतलें उदक घालया. मिक्सी घेवंक ना. गर्र करता येता जाल्यार धांगणी गॅस म्हूण पळयता सुरयला. अशें जालें आनी एक ಸ್ವಲ್ಪ उदक घालून आनी ಸ್ವಲ್ಪ वाटयता. पुरो इतलें पुरो. 4 विजील काडले. आतां कसन जाला म्हूण ओपन करून पळया. आतां लायक शिजला तें मात समा मेळ्ळें का तें चिकेचें मिक्स करता समा. मागीर मसालो घालून एक खतखत काडया. हें हांव म्हाका कितली प्रीती म्हळ्यार 2-3 दीस करून जाल्यार हांव खाता.
मागे चड असल्यार आमगेले एक 3-4 घर सांगात हांवें वांटू येता चड असल्यार म्हळ्यार हॉट कुकर हांव ताजे खातीर केलेलें हें पळय चिके डेयली करचीच आसलें न्ही न्हय पान मेळका अप्रुपाक करचीच आसलें मिक्सी धुल्लेलें उदक एक ಸ್ವಲ್ಪ घालता म्हळ्यार एक न्ही जाल्यार उदकुटें जाता दाटा जेवका इतलें घालता पुरो आनी हें तें खतखत काडका आनी मीठ चावळ घालना पावच केला म्हळ्यार कलर जेन्ना पाचवे कलर येता हांवें सर मिरसांगे घालना घाट मिरसांगे घालना हे घाट मिरसांगेचे कलर ಸ್ವಲ್ಪ आयला तशें हांव खावच्या रुची जालें आनी गॅस ऑन करून खतखत काडूं मीठ घालका मीठ पावनी ताका चेवपास थोडें मीठ घालता आता हे समाची खतखत येयले बंद करचें मागीर हाका केल्या जेन्ना लसूण फण्ण घालता ती नाजाल्यार सासम करबे फण्ण घालता ती हांव सासम करबे फण्ण घालता फण्णां रेडी करता खतखत येता भितर आता पळयते लायक खतखत येयला का हांव हें बंद करता आतां एक फण्ण घालया त्या जाल्यार सासम करबेव तितलेच फण्णाक आता तेल तापलें हांव सासम घालता सासम पटपट येत्यार करबेव घालता आता फण्ण जालें आता एक फण्ण घालया हाका बरे तरेन मिरसांगे घालनो वाट्टिता ना हें घाट मिरसांग घालनी जाल्यार तुमकां पाचवे कलर येता जाल्यार हांव तिखसाणची केस मजा म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ घाट मिरसांगे घाला जाल्यार मागीर कलर अशें जाला जाल्यार टेस्ट तुमकां पळोवचें दिवचें जायना न्हू म्हाका हांवें पळोवन हांवें सांगता न्हू थोडे एक बावला घालता पळयता पळायचे म्हगेले आळवसी जाल्ली हुनी घालची पुरे घालना हाका जाल्यार मागीर हाय क्लास जाला आतां हांवें टेस्ट पळोवका तितलेची टेस्ट पळोवन तुमकां सांगता इतलें म्हगेले पूत आळवत आनी खायना टेस्ट पळयत राव मुनास वस्तू नसतना घालून बंद करता स्वर्गू सूपर जाला बद्दल आयज जाला आमसाणी मिरसाणी तिखसाणी पूरे ताके केरलू बिकंड आंबोड पूरे पडला जाल्यार निमित्त सूपर जाला हाय क्लास जाला तुमी तशीच कोण खायात इथे पावसाळी खाण करका म्हूण सकाळान म्हणलें आनी हांव पुरे सादारण मट्टाक सकाळ सुमार परे केल्लें हांवें म्हाका जाल्लें मस्त बरें पत्रड जाल्लें गांठी सूप जाल्लें आतां फाय पळोवका मशिंगा संगत डांगर करया म्हण आसा पळोवका तशीच आश बरें पळय केल्लें आतां हें आळवती आश बरें खाता तुमकां बरें मस्त थँक्स तुमी बरें म्हाका लायक सपोर्ट दिता ती लायक कमेंटांनी घालता ती अशीच सबस्क्रायब करना ती करा ती आनी काय म्हाका सपोर्ट दिया ती आनी कसं कोर का म्हूण जाल्यार सांगा ती थँक्यू